कित्याक ह्या सरकारान चिंतल्लें वो याजक तांच्या पांयांक पडटा, बक्षाने मागता, सूख मागता आनी तांचे अख्खा कुलते खातीर लाल येता म्हणून. पूण त्या दिसा घडल्लें दुसरेंत वो याजक जे मरणाची शिक्षा ताका पसारलेलो त्या दिसा एका हातांत कुरीस घेता आनी एका हातांत कोंत घेता, धरणीर सरपडटा, नमस्कार करता, मागण्यान थोडो वेळ करशिता आनी ताच्या उपरांत उबो रावता. एका हातांत कोंत, एका हातांत क्रुसिफिक्स, ताचे दोनी हात पात लावन धरता आनी ताच्या उपरांत व्हडल्यान तो बोबो घालून म्हणटा, लांब जियो क्रिस्त राय. क्रिस्त रायाची दबाजीक परब आमी संभ्रमता आनी क्रिस्त राय आमचो राय. तो सगळ्या संवसाराचो, सर्गा संवसाराचो राय म्हणलें आज आमी ओळखून घेवन आमी परगट करता आनी ह्या रायाक आमचे जिवीत मारिपात आमी साक्ष दिता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, 1925 इस्वेंत पापा पियूस 11व्यान हें फेस्त सुरवात केल्ली, जेजू रायाचें फेस्त. आनी त्या दिसा ताणें परगट केल्लें सोमियाच्या आडालतेंत सोमियाची शांती. सोमियाच्या आडालतेंत सोमियाची शांती म्हणल्यार त्या उतरांनी ह्या जेजू क्रिस्त रायाचे फेस्ताची सुरवात जाल्ली. अशें म्हळ्यार केन्ना आमी आमचें दिसपटें जिवीत जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पण करता तेन्ना जेजू क्रिस्ताच्या शांतींत आमी जियेता. आमचें जिवीत जेजू रायाक समर्पण केल्या वरवीं आमचें जिवीत शांती समाधानाचें जाता. तो आमच्या जिवितांत राजवडक चलयता म्हणलें आनी त्या मारिपात हें फेस्त दबाजक तरान प्रारंभ जाल्लें आजुनूय आमी आचरण करता आनी त्या मारिपात क्रिस्त रायाक मान करून आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण करता. 1920 इस्वेंत मेक्सिकोंत घडल्लें एक गडीत अशें आसा. थंयसर अधिकाराक एक सरकार आयलो मोगाचेनो आनी वो सरकार क्रिस्तांव विरोधी जावन आशिल्लो आनी वो सरकार अस्तित्वाक आयल्या उपरांत क्रिस्तांवाक जायती दूख दोनी थंयसर आसलें. मिसाचें बलिदान पेटोवंक नासलें, मागणें करूंक नासलें आनी अशें सक्रामेंताचो संभ्रम नासलो. जायत्यो अडखळी आसलो आनी तो एक तरणाटो जेजुईत याजक पाद्रे मिगेर फ्रो म्हणलो याजक जर थंयसर सरकारान मीस पेटोवन वचो आनी कितेंय सक्रामेंताचें आचरण करून वचो म्हूण सांगलें जाल्यार ह्या क्रिस्तांव विरोध आडल्ल्या त्या रुली विरोध तो झुजता मोगाचेनो. मिसाचें बलिदान तो पेटयता, सक्रामेंताचो संभ्रम तो करता आनी त्या देखून ताका कैद करतात, ताका जैलान घालतात आनी ताका परगट मरणाची शिक्षा परगट करतात आनी फाल्यां दिसा ताका थंयसर फाशी दिवन जिवेशी मारूंक दीस नेमी हारतात आनी त्या दिसा हो सरकार सक्कड माध्यमाक आपयता. कित्याक ह्या सरकारान चिंतल्लें हो याजक तांच्या पांयांक पडटा, बक्षाने मागता, सूख मागता आनी तांचे अख्खा कुलते खातीर लाल येता म्हणून. पूण त्या दिसा घडल्लें दुसरेंत हो याजक जे मरणाची शिक्षा ताका पसारलेलो त्या दिसा एका हातांत कुरीस घेता आनी एका हातांत कोंत घेता, धरणीर सरपडटा, नमस्कार करता, मागण्यान थोडो वेळ करशिता आनी ताच्या उपरांत उबो रावता. एका हातांत कोंत, एका हातांत क्रुसिफिक्स, ताचे दोनी हात पात लावन धरता आनी ताच्या उपरांत व्हडल्यान तो बोबो घालून म्हणटा, लांब जियो क्रिस्त राय, लांब जियो क्रिस्त राय. आनी ही उतरां ताच्या तोंडांतली भायर पडटना गुळ्यांचो शिवर ताच्या कुडीचेर पडटा आनी हो याजक आपणाचो जीव जेजू राया खातीर समर्पण करता आनी त्या मारिपात जेजू रायाक उक्त्यान सगळ्या मुखार आनी प्रत्येक जावन सगळ्या माध्यमा मुखार आपणाचें जिवीत समर्पण करता. आनी ताच्या उपरांत दुसऱ्या दिसा सकड माध्यमांनी ह्या याजकान लांब जियो क्रिस्त राय म्हणून आपणाचो प्राण केल्लें तें घडीत तांणी पिंतरावन ती खबर परगट केल्ली, सगळ्या संवसाराक ती पासारलेली. मोगाळ भवन आनी भयणीनो,
आज आमी या याजका भाशेन या क्रिस्त रायाक दिसपोरते आमच्या जिवितांत साक्ष दिवंक आनी आमच्या जिविता मारिपात लांब जियो क्रिस्त राय म्हणलें तें परगट करूंक आयच्या दिसा आयची देवस्तुती आमकां अरियेकल्याके आपोवन दिता मोगाल भवन आनी भयणीनो क्रिस्त रायाचें फेस्त आज आमी आचरण करतना कित्या खातीर जेजू आमचो राय हे सवाल आमकां उदेंक बरो कित्या खातीर आमी ताका राय म्हणून मान करीत जाय पयल्यान पयलें जावन आसा जेजू देव सगळ्या सृश्टेचो रचणार अशें सक्कड संगतीचेर अधिकार आसलोलो मोगाचें तें देखून आयचे पयले वर्सा म्हणटा ताची पदवी आखेर जायना ताची रजवडकी आखेर जायना ताची पदवी ससनाची म्हणलें आयचे पयले वर्साप आमकां समजोवंक प्रयत्न करता त्या देखून तो निरंतरी जियेवचो राय आनी त्या देखून तो आमचो राय म्हणलें आज आमी ताका मानून घेवंक आसा दुसरें क्रिस्त आमचो सोडवणदार ताच्या पवित्र रक्तान ताणें आमकां मोलाक घेतल्यांत आनी आमकां ताचें आस्त आनी वस्त जावन ताचें आस्त बदीक जावन ताणें आमकां हरी एकल्याक घेतला मोगाचें हाजे दुसऱ्या वर्साप उगडापान पुस्तकांतलें आमी आयकल्लें वो मिस्टेर आमकां उगडापें करता सुमिया जेजून ताचें जिविताचें बलिदान भेटयलें ताचें रगत वारयलें आनी त्या मारिपात आमकां हरी एकल्याक ताचें रक्ताचें मोल बांदून ताणें घेतलां आमचो सोडवणदार आनी त्या देखून तो म्हज्या आनी तुज्या जिविताचो तो राय जावन आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो तिसरें क्रिस्त पवित्र सभेचो मस्तक जावन आसा हर एका संगतेंत पवित्र सभेंत तो पयलें स्थान घेता ते देखून आमचें जिवीत ताचे मारिपात चलता तो आमच्या जिविताचो मस्तक तो पवित्र सभेचो मस्तक तो जावन आसा त्या देखून तो आमचो राय जावन आसा मोगाचें न्हू आनी चवथें देवान ताच्या तबेन ह्या संवसाराचे सर्व देश ताचीच आस्त आनी वस्त जावन दिल्या मोगाचें न्हू सक्कड देवान ताच्या अधिकारा खाल ताच्या हाता खाल दिला आनी आज सोम्याची पदवी सगळ्या संवसारार चलता आनी हर एक देश हर एक राष्ट्र ताच्या हाता खाल ताच्या पदवे खाल आसात मोगाल भवन आनी भयणीनो त्या देखून आमी हर एका दिसा ताचें राज येवं दी ताची पदवी येवं दी म्हणलें तें आमच्या बापा मागणें म्हणटाना आमी मागता मोगाचें न्हू सक्कड सगळो संवसार ह्या क्रिस्त रायाच्या हाता खाल आसा आनी सगळें तो पदवेन चलोवन व्हरता म्हणलें तें आमी मानून घेवंक जाय मोगाचें न्हू जेजू आमचो राय ह्या विशयांत देवानंत आदी मागा परगट केल्लें जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या पयलें तो आयल्या उपरांत जेजू आमचो राय म्हणलें परगट जाल्लें पवित्र पुस्तकांत आमकां समजता मोगाचें न्हू पोरण्या सोल्ल्याचेर आमी नदर घाली जाल्यार आदी मागास तो दाविदाच्या कुळयेंत हांव जल्मातलो दाविदाच्या सिंहासनार बसतलो आनी सगळ्या मनशा कुळाची राजवडकी चलयतलो म्हणलें तें आदी मागात परगट केल्लें जेजूच्या येण्या वेळार तें सिद्ध जाल्लें आमकां अरियेकल्याक समजता मोगाचें न्हू गब्रियल बडव्यान मुरयेक बरी खबर हाडलेल्या वेळार मुरयेक तो मिस्तेर समजून येतल्या वेळार तो बडवो गब्रियल बडवो मुरयेक समजयता हें देवाचें योजन ही देवाची मांडावळ आनी त्या मांडावळी प्रमाणे तो दाविदाच्या वंशांत हांव जल्मातलो त्या सिंहासनार बसतलो आनी ताच्या राजवडकेक अंत ना म्हणलें मुरये मायक त्या घडये कळीत गेल्लें तें आमी नव्या सोल्यांत वाचता मोगाचें न्हू दुसरें उदेंतीचें तेग राय तांकां नेकेत्र दिश्टेक पडल्या वेळार त्या नेकेत्राच्या उजवाडान जेजू रायाक सोदून गेल्लेल्या वेळार ते विचारतात जो देवाचो राय जावन जल्माला तो भुरगो खंय आसा जो देवाचो राय जावन जल्माला तो भुरगो खंय आसा म्हणलें त्या घडये तांणी विचारचें आमी पळयता आनी जेजू जेरुजलेमाक जैतवंत प्रवेश जोडटा आसतना रामाच्या आयतारा आमी संभ्रमचे ते घडीत तो लोक बोबो घालता सोमियाच्या नांवी येता त्या रायाक देव आशिर्वादीत करूं म्हणून तो लोक बोबो घालता आनी त्या रायाक जेरुजलेमाक स्वागत करचें रामाच्या आयतार आमी पळयता मोगाचें न्हू आनी आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाली जाल्यार पिलातान जेजूक विचारलेलें झरती करतना जो देवाचो राय गी आनी तवळ जेजून ताका दिली जबाब तें तूंच म्हणटाय
आपण राय म्हणून पूण जेजू म्हणटा मुझे राज या संवसाराचे नाही, मुझे राज या संवसाराचे जाल्यार तुज्या हातांत वा दुस्मनाच्या हातांत पडनाशे म्हजो देव म्हाका सांबाळतो, पूण मुझे राज या संवसाराचे नाही म्हणलें जेजू वळखून घेता आनी आपूण खरो राय म्हणलें जेजूस परगडगाचें आमी पळयता मोगाचें न्हू. जेजूक कुर्सार घालयतना त्या कुर्सार बरयली उतरां जेजू नजरेन जुदेवांचो राय परत ती उतरां जेजू राय म्हणलें परत थंयसर परगट करतात मोगाचें न्हू. आनी निमाणें माथेव वांजेल अध्याय 25 वाक्य 30 आनी 1 आमी वाचलें जाल्यार निमाणें जरतेचें तें घडीत आमकां उल्लेख करन जेजू राय महिमेवन जातलो आनी आमकां ताच्या राजांत घेतलो म्हणलें तें थंयसर उल्लेख केल्लें आमकां आयकूंक मेळटा मोगाल भवन आनी भयणीनो. त्या देखून हें कोणेंय उगडापें केल्लें न्ही, हें देवान उगडापें केल्लें, जेजू सोमयान उगडापें केल्लें. आपूण मनशा कुळाचो सर्गा संवसाराचो राय म्हणलें तें आमकां वळखून घेता मोगाचें न्हू. तर आज असल्या रायाक जेजू रायाक आमी मान करतना हें दबाजीक फेस्त आमी आचरण करतना मोगाळ भवन आनी भयणीनो पयल्यान पयलें जेजूक आमचें जिवीत आमी समर्पण करी जाय. आमच्या जिविताचो तो राय तो सोमी म्हणलें आमी एकल्यांनी वळखून घे जाय मोगाचें न्हू. आनी आमचें सगळें जिवीत जेजू रायाच्या हातांत आमी समर्पण करी जाय. आमचें जिवीत आमी चलोवन व्हरचें न्ही, आमचें जिवीत जेजू रायान चलोवन व्हरी जाय. आमी ताची प्रजा म्हणलें हें आमी एकल्यांनी आमी वळखून घे जाय मोगाचें न्हू. तवळ आमचें जिवीत आशिर्वादीत जातलें, आमचें जिवीत नंदन जातलें, आमचें जिवीत देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जातलें म्हणलें कांयच दुबाव ना मोगाचें न्हू. दुसरें जेजू राय सेवेचो राय आनी त्या देखून आमी एकली जेजू राया बरी सेवा दितात जाल्यार आमी प्रजा जाय. आमी सेवाक जेजू राय तो अधिकार मान पदवी घेवन आयलो ना, तो सिंहासनार बसलो ना, तो म्हणालो हांव आयला सेवा दिवंक सेवा घेवंक न्ही. त्या देखून जेजू बरी आमी सेवाक जाय. आमी एकामेकाचे पांय धुय जाय, आमी एकामेकाची सेवा करी जाय, जतन करी जाय मोगाळ भवन आनी भयणीनो. हें आमच्या जिवितान गरजेचें मोगाचें न्हू. तिसरें जेजू राय तो मोगाचो राय. आमचें जिवीत मोगाचें जिवीत जाय. त्या देखून ताणें दिल्लो तो मंदामेंत देवाचो मोग पेल्याचो मोग. आमचें जिवीत जेजू राया बरी देवाच्या मोगान पेल्याच्या मोगान भरलेलें आमचें जिवीत जाय मोगाचें न्हू. चवथें आयचो वांजेली म्हणटा सताक रुजवात दिवंक आयलो तो राय. त्या देखून आमच्या जिवितांत सत नीत आमी उखलून दे जाय, सता नितीच्या वाटेर आमी चला जाय आनी सता नितीक आमी साक्ष दी जाय मोगाचें न्हू. न्हय वायटाक, न्हय पोटीक, न्हय खोट्यापणाक आमी साक्ष दिवची. आमच्या दिसपट्या जिवितांत सत आमी उखलून दे जाय, सता नितीच्या वाटेर चलोवन व्हरून सता नितीक आमी साक्ष जाय आनी त्या मरीपात आमी खंडीत त्या जेजूची प्रजा म्हणलें आमच्या जिवितान परगड जाय. आनी निमाणें आमी एकल्यांनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या बोवारी त्या जेजू रायाचें राज आमी बांदून हाडी जाय मोगाचें न्हू. आमचें राज न्ही, स्वार्थाचें मोसराचें हाग्याचें रागाचें राज न्ही, जेजू क्रिस्ताचें राज, मोगाचें राज, सेवेचें राज, सतानितीचें राज आमच्या कुटुंबांत आमच्या बोवारी आमी बांदून हाडी जाय. ह्या राजा खातीर आमी वावर जाय. त्या देखून एका मागणें म्हणटा आमच्या बाबा आमी म्हणटा तुजें राज येवं, तुजें राज यें. जेजूचे राज सतानितीचें मोगा मैपासाचें एकवटाचें शांतीचें मोगाचें न्हू. असले राजा खातीर आमी एकल्यांनी वावर जाय, असले राज आमी बांदून हाडी जाय. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटयतना आमकांच जेजू रायाक आमी समर्पण करतना ताजी प्रजा जावन आसले आमी सोमयान स्थापन केल्लें हें राज, असलें राज आनी असल्या राजा खातीर आमी वावरूंक तसो सोमी आमकां एकल्याक कृपा आदार दिवं दी आनी आमचें जिवीत ताच्या राजवडकेंत शांती समाधानाचें सुख संतोशाचें बेसांवांनी भरलेलें जिवीत जावन तो बांदून हाडून दी, सोलून व्हरून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. आमीन.